नमस्कार, म्हजें नांव रत्नेश शिरोडकर। हांव रावपी मूळ गोंयचो। म्हजें शिक्षण गणपत पार्सेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हातून जालां। हांवें म्हजी एम.एड. सावित्रीबाई फुले पुणे विद्यापीठ हांगासर केल्या। म्हज्या विशयाचो नांव आसा नागरित्व शिक्षण। हो कार्यवळ एक भारत श्रेष्ठ भारतच्या अंतर्गत IITE गुजरात म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन गुजरात हातून जाला। तर नागरित्व शिक्षणान एक मुखेल घटक येता ते म्हणल्यार तुळा करप। आता आमी जागतिक नागरित्व शिक्षण शिकले, तातून आमी नागरित्व शिक्षण आणि जागतिक नागरित्व शिक्षणा मदीं तुळा करपाचें आमी शिकपाचें उरलां। ते आता आमी शिकून पळोवया। नागरित्व शिक्षण आणि जागतिक नागरित्व शिक्षण हांचे मदली तुळा, जोडणी, फरक आणि सामावीक पद्धतींचो सोद घेताना आता ही तुळा करपाची गरज कितें? एक तर जेन्ना आमी शाळेंत विद्यार्थ्यांक शिकयतले तेन्ना आमकां विद्यार्थी विचारतले की तुळा आमी जागतिक नागरीक कित्याक जावपाक जाय? जेन्ना आमी पयलींच्यानूच आमी ह्या देशाचे नागरीक आसात तेन्ना तांकां जाप दिवप खूप गरजेची आसा। कारण ह्या प्रश्ना मागीरच तांचे आनी प्रश्न येतले। तांची ती क्युरियोसिटी, तांचे ते बाकीचे गजाली, जेन्ना ते आणखी प्रश्न विचारपाची जी वृत्ती आहा ती वाडत वयतली। म्हणून ही तुळा करप खूप महत्वाची आसा। जेन्ना आमी तुळा करतले तेन्ना आमकां समजतले कितें आमचे कडेन बरें आसा जे आमी जागतिक नागरित्वा कडेन वापरूं शकता, कितें आमचे कडेन कमी आसा जे आमी आपल्या देशा खातीरूय वापरूं शकता, देशा भितर आमी ताची समस्याची समाधान हाडूं शकता। ताच्या खातीर ही तुळा गरजेची आसा। ह्या तुळा मदीं आमी पळयतले की कितें जोडणी आसा, कितें जुळटा ह्या दोनूय घटकां मदीं, जे नागरित्व शिक्षण आणि जागतिक नागरित्व शिक्षणांत दोनूय कितें जुळटा हे आमकां समजून येतले। तातूंत आमकां हें कळटलें की कितें तातूंत वेगळेपण आसा, अशें कितें आसा जे जागतिक नागरित्व चित्ता आणि नागरित्व शिक्षणांत ते उणाक आसा, आणि अशें कितें आसा जे नागरित्व शिक्षणांत बरें आसा जे जागतिक नागरित्व शिक्षणा कडेन घेवन आमी वचोंक शकतात। म्हणून ही तुळा करप खूप महत्वाची। आणि तुम्ही पळयल्याच आसतले थंय बरयलां जोडणी, फरक आणि सामावीक पद्धतींचो सोद घेताना। हातून आमी फक्त शिकचेच ना की तुळा कित्याक गरजेची आहा, आमी हे पळयतले की तो फरक घेवन आणि ती जुळणी घेवन एक सामावीक पद्धतींचो आमी सोद कसो घेवप ते, आणि आमचे विद्यार्थी फुडें वचून एक बरे जागतिक नागरीक कशे जातले ते फुडें वतना। जशें आमी सदांच करतात, अध्ययन उद्दिश्टां शिकोवन घेवप। पयलें अध्ययन उद्दिश्ट नागरिक शिक्षण आणि जागतिक नागरित्व शिक्षण हांचे मदले संबंधाची तपासणी करप। तांचे मदीं कितें बरें आसा, तांचे मदीं कितें वायट आसा, तांचे मदीं कितें कितलो फरक आसा, काय लागींच आसा ते, काय तांचे मदीं खूब कितें अशें वेगळेपण आसा की तांकां वांगडा हाडूच शकना आमी, हे सगळें आमी पयल्या उद्दिश्टाक पळोवपाचें। दुसरें नागरित्व शिक्षण आणि जागतिक नागरित्व शिक्षण शिक्षणात एकामेकांक कशें पूरक आसा ते समजून घेवप। पळयात, जशें हांवें म्हटलें की जे बरें आसता ते आमकां आत्मसात करपाक जाय, जे वायट आहा तेका पयस दवरपाक जाय। नागरित्व शिक्षण जेन्ना म्हणटा ते एका शिमे भितर जाता। आमी आतां परत फुडें विस्तारान शिकतले, पूण हांव तुमकां एक बारीकसो एक व्याख्या सांगता त्याची। नागरित्व शिक्षण म्हटल्यार आमी शिमे भितर चिंतता। जागतिक नागरित्व म्हटल्यार ताच्या नांवानूच आसा की ते देशा भायर वचोन लोकांचे चिंतप। आता हांगासरूच पळय आमकां कितलो फरक दिसता तो, सीमा मोडून आमी भायर गेले चिंतपा खातीर। तेका लागून नागरित्व शिक्षण आनी जागतिक नागरित्व शिक्षण वांगडा शिकप खूप गरजेचें। कारण जे बरें आसा ते घेवया न्हय आनी जे वायट आसा ते विसरोन वचया। तशेंच तिसरें शिकोवपात आसपावपी दोनूय सामावीक पद्धतींचो अभ्यास करप। आता आमी हे तर निर्णय केलो की हे दोनूय शिकपाचे पद्धती आमी वांगडा हाडून तांचो एक पूरक अभ्यास करतलेच, आणि जे कितें बरें आसा ते आमी आत्मसात करतलेच। पूण आमकां हे पळोवपाक जाय की जितले आमी शिकतात तांकां आमी मेन स्ट्रीम एज्युकेशन म्हणजे जे आता आमचे शिक्षणाचे पद्धती आहात, प्रणाली आहात, तातूंत आमी कशें आस्पाव तांचो करूं येता। कारण उद्देश असो दा की जागतिक नागरित्व शिक्षण वा नागरित्व शिक्षण हे वेगळे आमी शिकोवपाचे ना, जे पयलींच्यानूच विशय आसा तातूनच तांचो आस्पाव करप। कारण एक जड वागणूक जावपाक जायना ह्या विशयाची, अशें जावपाक जायना की कितें तरी मुद्दामून आमी ताका घेवन आयल्यात आणि भुरग्यांचो आमी एक वजन तांच्या माथ्या वयले वाडयलात। अशें जावपाक जाय की फक्त कितें तरी नवीन बाकीच्या विशयांनी हांचे घडोवन हाडपाचे। ते कशें हाडटले ते आमी आतां समजून घेतले। ही 3 उद्दिश्टां जाली, शाबाश। फुडें वयताना त्याच्या पयलीं एक आमी आतां हांगासर बरयलां ते समजून घ्या। हवामान बदल करार, पॅरिस अग्रीमेंट। तुम्ही पॅरिस अग्रीमेंट ऐकलाच आसतले न्हय? थंयसर तुम्ही पळयल्यात की अख्ख्या देशाचे सगळेच फुडारी, तो मिनिस्टर आसूं, एक्सटर्नल मिनिस्टर आसूं, खंयच्या मिनिस्ट्रीसून येवं, प्रधानमंत्री सुद्धा, थंयसरलो प्रेसिडेंट सुद्धा ते वांगडा दिवन थंयसर आपले भाशण दितात। ते उलयतात की कितले गरज आसा आयज क्लायमेट चेंजाचेर उलोवपा खातीर, हवामान बदलाचेर उलोवपा खातीर, ताच्या कडेन धोरणां हे सगळे वांगडा दिवन करतात। हे सुद्धा आपल्या देशाचे नागरीक आहात, अशें ना की हे आपले देश सोडून येयलात ना, आपल्या नागरित्वाचे, आपल्या देशाचेच हांगासर प्रतिनिधित्व करतात ते, पण ते सुद्धा हांगासर वांगडा वावरपाचे उपक्रम राबयतात। ताच्या खातीर जागतिक नागरित्व आणि नागरित्व शिक्षण वांगडा हाडप खूप गरजेचे। फुडें वतना
नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची तुळा कित्याक करची, जशें हांव विचारतलो की महत्व कितें हाचो रिजन कितें, हाची तुळा करपाचे गरज कितें आसा तें शिकून घेवया. नागरिकत्व शिक्षण राष्ट्रीय अस्मिताय, नागरी जापसालदारकी आनी शासन हांचेर भर दिता. नागरिकत्व शिक्षणाचे घटक कितें, एक बरो नागरीक कसो जावप. हांव भारताचो नागरीक, माझे कितें कर्तव्य आसा, माझे कितें अधिकार आसा ते म्हाका खबर आहा, हांव त्या प्रकारे वागतलो. जर माझे कितें ध्येय आसता नागरीक आसतना, राष्ट्रीय अस्मिताय, एक राष्ट्राक बऱ्या दर्ज्याक दिवप, बऱ्या दर्ज्या कडेन व्हरप, ताका एक बरी वळख दिवप, ताची कला संस्कृती आसा, ताचे वेगवेगळेपण आसा, विविधता आसा, ते सांबाळप. हे आमी कशें सांबाळपाचें तें आमी नागरिकांक पळयतात. आनी नागरीक जापसालदारक्यो, जे आमी म्हटले की नागरीचे अधिकार आसात, तांची कर्तव्य आसात, ती कशी सांबाळून घेवप, ताचेर नागरिकत्व शिक्षण भर दिता. जागतिक नागरिकत्व हेचेर भर दिता. शिक्षणाक जागतिक परस्पर दिता, मानवी अधिकार आणि शाश्वत उदरगत हांचेर भर दिता. म्हणजे देशामदी जे वेगळेपण आसा, जे विविधताय आसा, ताच्या भायर मानवी अधिकार म्हटल्यार ह्युमन रायट्स. आता पळयात, हांव भारतान रावता, तो अमेरिकेन रावता, तो जपानान रावता. आता तुम्ही पळयलात आसतले, अधिकार तर आमचे सगळ्यांचे एकूच आहा. उलोवपाचो अधिकार, रावपाचो अधिकार, म्हाका घर बांदपाचे अधिकार, बरें म्हाका जे कितें म्हणपाचें आहा, म्हाका जर टिका करपाची आहा सरकाराक, ते सुद्धा अधिकार आसात. ते अधिकार जे म्हाका आसात ते अमेरिकेच्या नागरिकाक सुद्धा आसा, ते जपानाच्या नागरिकाक सुद्धा आसा. हांगासरूच पळय कितली जुळणी जाली ती. पण वेगळे आसा की एक बरी वाट खंयची आहा ती सोदून काडपाक जाय. हे जाले दुसरे. तिसरे, ताचे संबंध समजून घेवप थळाव्या आणि जागतिक नदरेन समतोल दवरपी एक समग्र अभ्यासक्रम तयार करपाक मदत करता. आता आमचो उद्देश कितें, आता व्हड जो आमचो उद्देश आहा तो कितें, शिक्षणाक खंय तरी भराव दिवपाक जाय, शिक्षणाक खंय तरी आमी फुडाकार हाडपाक जाय. त्या शिक्षणाक कशें हाडपाचें, कारण जे आता आमी शिक्षण पळयता, जे शाळेन जातात ते खूब एकाच तरेचे जातात. ते फक्त एक शिक्षक शाळेन येता, म्हणून तो संबंध समजून घेवप थळाव्या आणि जागतिक नदरेन समतोल दवरून ते एक अभ्यासक्रम तयार करपाक मदत करतली. आमकां हातून हे पळोवपाक जाय की जेन्ना जागतिक नागरिकत्व शिकता वा नागरीक शिकता तेन्ना इतलेंच न्हय माझे देशाचे बरें जावप म्हणल्यार दिल्लीचेच बरें जावप अशें न्हू, वा एका राज्याचे बरें जावप अशें न्हू. म्हाजो सुद्धा राज्य फुडें वचपाक जाय, तरूच अख्खो देश वांगडा वयतलो. आमी अखंड भारताचे उलयतात. अखंड भारत म्हटल्यार कितें, फक्त एकूच राज्य वयर वचप, एकूच प्रांत वयर वचप, एकूच समाज वयर वचप ना. आमी सगळे वांगडा दिवन खंय तरी आमची उदरगत जावपाक जाय. म्हणून ताचे संबंध समजून घेवप थळाव्या आणि जागतिक नदरेन समतोल दवरपी. थळाव्या म्हटल्यार हांव हांगासरूय काम करता, म्हाज्या वाठारानूय काम करता, आणि मागीर वचोन हांव अशें पळयता की जागतिक नदरेन ताचे कितें परिणाम जाता हे सुद्धा आमी समजून घेवपाक जाय. हांगा एक समतोल तयार जावपाक जाय. ते दवरपी एक समग्र अभ्यासक्रम म्हटल्यार एक होलिस्टीक एज्युकेशन आमी तो डेव्हलप करपाक जाय, आमी तयार करपाक तो मदत करता. हे 3 गजाली खूब म्हत्वाचे आहा. हे जर समजले जाल्यार आमकां इतले समजतले की आमी एक व्हडल्या ध्येया खातीर फुडें सरतात. तो ध्येय फक्त पुस्तकांचेरूच मर्यादित ना, तो एग्जामी खातीर, तो परीक्षा खातीरच मर्यादित ना. ताचें मूल्यमापन खूब व्हडलें आसा. कारण आयज खरी नागरिकत्व शिक्षणाची गरज आसा, जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची गरज आसा. म्हणून हे कळप खूब म्हत्वाचें. इतले कळ्ळे, फुडें वचया. नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची वाटून घेतिल्ली ध्येया. आता आमी तुळा करतात न्हू, आता आमी पळोवया की पॉझिटिव्ह कितें आहा, कितें बरें कितें आहा जे दोगांयनी वाटून घेतलेले आसात. नागरिकत्व शिक्षणानूय मेळटा आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षणानूय ते मेळटा. पहिले, नागरी संलग्नतायेक पालाव म्हटल्यार समाजान सक्रिय सहभागाक उर्बा दिता. संलग्नताय म्हटल्यार एंगेजमेंट. आता नागरी संलग्नताय म्हटल्यार सिवीक एंगेजमेंटाक आमी कशें पालाव दिवप ते समजून घेवप. कशें पालाव दितले, समाजान सक्रिय रावप. आता नागरीक म्हटल्यार कितें, हांव जर म्हाजी सिवीक ड्युटी जाणा जाल्यार हांव एक बरो नागरीक जावंक शकता, तातूंत सक्रिय रावप. म्हणजे आमी आता मतदानाचें उदाहरण घेतलेलें. मतदानान कशें दर मतदानात विचार करून, टिका करून, मागीर विचार करून, ताचेर विचार करून, टिका करून तशें आमी थंयसर मत घालपाक जाय. तातूंत आमी आमचो योगदान दिवपाक जाय. आमी कोणाक मत घालतात, तो प्रतिनिधी फाल्यां कितें वचोन करतलो, तो उमेदवार कितें ताचे मुद्दे मांडटलो, हे सगळें आमी समजून घेवपाची गरज आसा. थंयसर त्या गजाली खातीर नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण दोनूय उर्बा दिता. आता फक्त कितें आहा, आमी जागतिक नदरेन तरी मत घालिनात, पूण खंय ना खंय आमी जे मत आमच्या थळाव्याक घालतात ते उमेदवार फाल्यां जिखून येतले आणि ते नागरीक आणि ते जागतिक पावड्याचेर आमचे प्रतिनिधित्व करतले. आमचे फुडारी सुद्धा हुशार आसपाक जाय. तांची जी निर्णय घेवपाची ताक आसा ती वेल एस्टॅब्लिश, ती सारकी उदरगत, ताची सारकी उदरगत जावपाक जाय. ह्या गजाली खातीर समाजान सक्रिय सहभागाक उर्बा दिवप हे नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण दोनांची ध्येया आसात. दुसरे, विमर्शीक विचारांक पोसवण.
म्हणजे विद्यार्थ्यांक सामाजिक आणि राजकीय प्रश्नांचे विश्लेषण करपाक मदत करता. आता पळयात, आमी जेन्ना जेन्ना नागरीक शिक्षणाचे उलयतात आमी तेन्ना कितें समजतात, आमची लोकशाय आमी तिगोवन दवरपाक जाय, आमच्या लोकांचो आदार आसपाक जाय. जागतीक नागरिकत्व तशेंच आसा. भलेही हांव मानता की जागतीक नागरिकत्व आमचो जो संवसार आसा थंयसर एक लोकशाय ना, पूण आमकां लोकशाय ही सगळ्यांत बेस बरी तत्वां ताचें जगप खूब म्हत्वाचें. ते जर कोणी बरोवंक ना तरी सुद्दां ते आसा, पूण ते खंय ना खंय तरी ताचें थोडे भितर तरी वर्णन केलां. जशें युनिवर्सल ह्युमन रायट डिक्लेरेशन, तातूंत बरयलें आहा की आमी सगळे लोकशायेन वागपाक जाय. तुका मानवना पूण म्हाका मानवता अशें जावपाक जायना. आमकां दोगांयकूय तें मानवपाक जाय. म्हाजे अधिकार हांव सांबाळटलो, तुजे अधिकार तूं सांबाळटलो, पूण तुजे जेन्ना सांबाळटना तूं म्हाजो अपमान करचो ना, म्हाजे जेन्ना सांबाळटलो तेन्ना हांव तुजे अपमान करचो ना, हे सुद्दां आमी समजून घेवपाक जाय. तर ताका लागून विद्यार्थ्यांक सामाजीक आनी राजकीय प्रश्नांचें विश्लेषण करपाक मदत करता. एक देख दिता हांगासर, मागीर तुमकां सारकें समजतलें. एक गांवांत एक प्रकल्प येवपाचो आहा, त्या प्रकल्पा खातीर खुबशीं झाडां पेडां कातरपाची आहात. आतां हांगासर राष्ट्रीयचे कितें मुद्दो आयलो सांग पळोवया. जर झाडां कातरली जाल्यार आमच्या देशाक इफेक्ट जातले, ताचो परिणाम जातलो, तेन्ना ताचें विश्लेषण करपाक जाय. तेन्ना आमी समजपाक जाय की बरें इतली तरी तुमी, पूण एक कितें आहा, आमकां उदरगतूय जाय, दोनूय जाय. जर तो प्रकल्प बऱ्या कित्या खातीर घेवन वयता जाल्यार ताचो येवकार आसा, पूण जर ताचे पूर्णपणे नाश करपाक सोदता जाल्यार ना, त्या गजाली बरें ना, त्या गजाली आमी आपणावप ना. बरें, आतां जर अशें मानून चलया की तो जो प्रकल्प येवपाचो आहा तो बऱ्याक व्हरपाचो आहा. आतां अशें जावंक शकना बरो हे प्रकल्प आसून सुद्दां ताका चडशीं झाडां मारूंक मेळचीं ना, दोंगर कातरपाक मेळचें ना, लोकांक थंयसून स्थलांतर करपाक मेळचें ना, हे सगळे गजाली सांबाळपाक जाय. तर कितें अशें आसा जें खंय तरी मदें येवन रावता, म्हटल्यार इक्विलिब्रियम, एक बॅलन्स्ड अप्रोच, एक बॅलन्स पद्दत आमकां सोदपाची हांगासर खूब गरज पडटली, जितून लोकांची खूब लुकसाण जावचें ना आनी आमची उदरगत सुद्दां फुडें वयतली. त्या गजालीं खातीर एक विश्लेशण आसपाक जाय, म्हटल्यार ती निर्णय घेवपाची, ते विचार करपाची. आनी हें फक्त हांवेनूच न्हू, फक्त शिकलेल्या लोकांनीच न्हू, म्हटल्यार एक जर आतां हांव शिक्षण शास्त्र शिकयता, तातूंत फक्त हांवेनूच चिंतप अशें ना. जर तुवें एक तत्वगिन्यानी आसा, तूं एक पंच वांगडी आसा, तूं पंचायतीचो वांगडी आसा, तांणी सगळ्यांनी येवन वांगडा काम करपाची गरज आसा. तेन्नाच आमी एक बरे नागरीक जातले आनी मागीर जागतीक नागरीक जातले. कळ्ळें तुमकां? एक बरो जागतीक नागरीक जावपा खातीर पयलीं बरो नागरीक जावप खूब म्हत्वाचें. आमकां दिसता की कागदपत्रां आहात आमचे कडेन, आधार कार्ड आसा, वोटींग कार्ड आसा म्हणून आमी नागरीक जाले. ना, तो फक्त एक घटक जालो. जर तुमकां तुमचे हक्क अधिकार बजावपाक जाय तेन्नाच ताचो वापर जातलो. पूण तूं रस्त्यार चलतना अशे कितलेशेच कृती करता जातून तूं कितलो बरो नागरीक आहा तें रिफ्लेक्ट जाता, थंयसर तुजें चिंतन करूं येता. देखीक तूं वाटेक वयता जर खंयच्या बायलांक वा खंयच्याय समाजाच्या लोकांक एका द्वेशान पळयता, एका तरेच्या नजरेन, वायट नजरेन पळयता जाल्यार तो मनीस बरो नागरीक न्हू. तो बरो नागरीक न्हू जाल्यार तो बरो जागतीक नागरीक जावचो ना. हे अशें आसा. तो नेम कोणी बरोवंक ना, तो नेम हांगा आसा, हांगासून समजपाक जाय. इतलेंच. तिसरें, अधिकार आनी जापसालदारक्यो शिकयता, कायदेशीर नैतीक मांडावळ समजून घेवप. आतां हांवें जशें म्हटलें की अधिकार म्हाकाय आसा, त्या देशांतल्या त्या लोकांक सुद्दां आसा, त्या मनशाक सुद्दां आसा. ते जापसालदारक्यो आनी अधिकार आमकां हे दोनूय गजाली वांगडाच शिकयतात. हय न्हू, नागरिकत्व शिक्षणूय शिकयता की अधिकार तुजे कितें, तुजी कर्तव्य कितें, जापसालदारकी कितें, आनी जागतीक नागरिकत्वय शिकयता की तुजो अधिकार कितें आनी जापसालदारकी कितें. फक्त कितें आहा, तांचें म्हणप खूब वेगळें आसा, पूण तांचो एक चौकट आसा ती सारकी दोगांयची एक सिमिलर आसा वा एक सारके तरेची, एक सिमिलर तरेची आसा. तातूंत कायदेशीर आनी नैतीक मांडावळ समजून घेवप. पळय, हांव आतां एक मनीस, तातूंत माझे कितें तरी मानवी हक्क आसा, अधिकार आसा. हांव कोणाची एक वायटपण करूं शकना, तो म्हाजें करूं शकना. जर ताणें वायटपण केलें जाल्यार अशे वर्ल्ड अशे कोर्ट आहात, न्यायालय आसा जातून हांव वचोन झगडूं शकता. ताका इंटरनॅशनल कोर्ट्स म्हणटात, थंय वचोन हांव झगडूं शकता. कोणूच अशें म्हणचो ना की ना तुका थंयसर पांय दवरपाक मेळचो ना. म्हाजो हक्क जर म्हाका जाय, हांव दुसऱ्या देशान गेला, दुसऱ्या देशांतले लोक म्हाका जर तो मान दिना, सम्मान दिना, गरज नासतना म्हाजी अपमान करता, पूण हांवेनूय तांचे अपमान करप ना. हांवेनूय तांकां समजून घेवप. ते जर एक म्हणटात जाल्यार तांचेर हास्य संवाद आमी करप न्हू, हसप ना तांचेर, तांकां आमी समजून घेवप. हे खूब गरजेचें आसा. आनी हे दोनूय शिकयता. नागरिकत्व शिक्षण सुद्दां शिकयता आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण सुद्दां शिकयता. हे जालें तिसरें. नैतीक निर्णय घेवपाक उर्बा. नैतीक म्हटल्यार एथिकल जेन्ना डिसिजन्स घेवपाक जाय, नैतीक निर्णय घेवपाक जाय, ताच्या खातीर दोनूय उर्बा दिता. नागरीक आमकां सांगता की लोकांचो मान दवरात, समाजाचो मान दवरात, ते झाडां पेडांचो मान दवरात. जागतीक नागरिकूय तेच सांगता, लोकांचो मान दवरात, झाडां पेडांचो मान दवरात, ह्या समाजाचो मान दवरात. पळयात, संवसार वांगडा येवन तेन्नाच बऱ्या भशेन काम करूंक पावतलो जेन्ना आमी सगळे एकाच विचारान फुडें वयतले.
जशें हांवें परत परत म्हणटा की तो रस्तो फक्त एकट्याकूच खबर आहा, बाकी सगळे शेणिल्ल्या तरी सुद्धा त्या एकट्या मनशान त्या 10 जाणांक वांगडा हाडून त्याच रस्त्यार व्हरपाक जाय. ते पयलीं हय म्हणचे ना, पूण मागीर तांकां समजतले की हांवें अशें करप ना, हांवें भोगले, इतले भोगप बरें न्हू. आमच्या धर्तरे कडेन कमी संसाधन आसात, त्या कमी संसाधनानूच आमी आमचो जीवन सुरेख करपाक जाय, सुंदर करपाक जाय. ते जावं येता ते आमी करतले. म्हणून हे नैतीक निर्णय घेवप खूब गरजेचें आणि ताची उर्बा नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतीक नागरिकत्व शिक्षण दोनूय दिता. विद्यार्थ्यांक सामाजिक न्याय कृती खातीर तयार करप, तांकां लोकशाय शिकोवप, तांकां शिकोवप की एक लिबरेटेड सोसायटी कितें आसता ती, एक लिबरेटेड समाज कितें आसता तो, तातूंत कितें कितें हक्क आसता ते. तातून जर कोणा कडेन वायट जालें आनी जर तो तुजे कडेन येयला जाल्यार तुवें ताका अशें दोळे मानवून अशें करप ना, दोळे धांपून ताचे कडेन पळोवप ना. ताका तुवें मदत करची, ताका हात दिवपाचो, मदत करपाचो. अशे कितलेशेच नागरीक आसात जशे आमचे भुरगे आसात, तांकां तितले समजना समाजाचे. आमचे ज्येश्ठ नागरीक आहात, तांकां समजता पूण तांकां कितें करपाक मेळना. तांकां जर तांकां मत मारपाचें आहा, तांचें खूब मन आसा की वचोन मत घालपाचें, पूण तांचे कडेन तितकी शक्त ना, ताकद ना की वचोन तें मत घालूंक शकता. तुवें आपूण जावन वचप. आतां हे जागतीक नागरिकत्वाचे धडो न्हू, हय हे जागतीक नागरिकत्व आमकां हें शिकयना. पळयलें हे जागतीक कितले लागीं लागीं आसात ते, पूण जितके ते लागीं आसात तितके ते वेगळे सुद्दां आसात. कारण तांचे काम करपाचे जे काम करपा स्थळ जे आसा, स्थान जे आसात ते खूब वेगळे आसात. नागरिकत्व शिक्षण एका जाग्यार काम करता, जागतीक नागरिकत्व शिक्षण दुसऱ्या जाग्यार काम करता. हे चारूय समजले. एकदांच रिकॅप करून पळोवया, एकदां फाटीं वळून पळोवया. नागरी संकल्पनांत पालाव, विमर्शीक विचार म्हणजे टिकात्मक विचारांक पोसवण, अधिकार आणि जापसालदारक्यो शिकयता आणि चौथे नैतीक निर्णय दिवपाक उर्बा दिता. इतले समजले. फुडें वचया. नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण हांचे मदले फरक हे पळयात. हे फरक शिकप खूब महत्वाचें. फरक जेन्ना आमकां कळटले न्हू तेन्ना आमकां कळटलें की ह्या गजालीसून कितें उखलपाचें, त्या गजालीसून कितें उखलपाचें. फरक आसप हें वायट न्हू. फरक तेन्ना बरें पडटा जेन्ना आमी ताचो एक ब्रॉडर मायंडसेट, एक व्हडलो कितें तरी विचार घेवन फुडें सरतले. म्हणून हो फरक समजून घेवया. आतां हांवें बरयले ते 5 पैलू आसात जे नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण मध्ये जाता. तातूंत एक एक समजून घेवया. पयलो केंद्रस्थान म्हटल्यार त्यांचे काम करपाचे त्यांचे केंद्रस्थान, एक फोकल पॉइंट कितें आहा त्यांचो, हे केंद्रस्थान समजून घेवया. नागरिकत्व शिक्षण ताचो केंद्रस्थान कितें, राष्ट्रीय स्वरूपताय, कायदे आनी कर्तव्य. शिमे भितर म्हाज्या जितले कितें येता न्हू थंय म्हाजो लक्ष आसपाक जाय. शिमे भितर म्हाजे कांय तरी कायदे आसात, हांव जसो वागपाक जाय. आतां एक देख दिता, आदिवासी समाजांतलो आसा, ताका दिसता की म्हाका तशेंच हक्क मेळपाक जाय जे बाकीच्यांक मेळपाक जाय. तो चुकाना. ताका हक्क तो लोकशाय दिता, ताका तो आमचो संविधान हक्क दिता. पूण ताका ते समजून येवपाक जाय की जी तुका लोकशाय, तुका डेमोक्रेसी जो तुका हक्क दिता न्हू, तुजो कॉन्स्टिट्यूशन, तो कॉन्स्टिट्यूशन फक्त तुज्या आपल्या जो संविधान तुका हक्क दिता न्हू तो फक्त आपल्या देशा खातीरूच लागू आसा, तो दुसऱ्याक लागू ना. मानले की जे तातूंत बरयले तत्वगिन्यान हे दुसऱ्या देशांनूय लागू पडोंक शकता. पूण काय कितें आसा, थोडे तत्वगिन्यान, थोड्या गजाली फक्त आपल्या शिमे भितर लागू जावंक शकता. मागीर केंद्रस्थान जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे कितें आसा, परस्पर दिनता, जागतिक मुद्दे म्हणल्यार जो डायवर्सिटी आमच्या देशा भितरूच आसा, जी डिफरन्स आमच्या भितरूच आसा ताचेर लक्ष दिता तो. आणि जागतिक मुद्दे. आता पळयात, अशें ना की नागरिकत्व शिक्षणान हांवें म्हाज्या पर्यावरणाचें चिंतप ना, पूण कितें जाता नागरिकत्व शिक्षण न्हू खूब बारीक जाता एज कम्पेर्ड जर आमी ताची तुळा केली जागतिक नागरिकत्व शिक्षणा कडेन. जागतिक नागरिकत्व कितें चिंतता, जागतिक मुद्दे तो हे चिंतता की स्थलांतर जाता ते आमी कशें म्हणून कमी करपाक जाय आनी स्थलांतर बऱ्या वृत्तीन जावपाक जाय हे तो ताचेर लक्ष दवरता. जागतिक मुद्दे अशे आहात जे जागतिक नागरिकत्व शिक्षणान आमी आस्पावल्यात. ताचे मुद्दे कशे आहात की हवामान बदल, क्लायमेट चेंज हाचेर आमी कशें विचार करप. केन्ना केन्ना ते नागरिकत्व शिक्षणात चुकोन येयना, येता जर आमी मुद्दमून घालपाक गेले. पूण जर नागरिकत्व शिक्षण अशें म्हटलें जाल्यार चडशे भितर कायदे येतात, अधिकार येतात, तुजे हक्क कितें, तुजी जबाबदारी कितें, तुज्या देशा खातीर जबाबदारी कितें. पूण हातूंत कितें आहा, हातूंत जागतीक मुद्दो म्हटल्यार हवामान बदल तुकाच न्हय तर तो बसलेलो जर दुसऱ्या देशान आसा न्हू ताकाय खूब त्रास दिता, हे समजून घेवंक जाय. दुसरें भौगोलीक विस्तार. आता नागरिकत्व शिक्षण खंयसर काम करता, थळावे आनी राष्ट्रीय म्हटल्यार हांव म्हाज्या समाजान रावता थंय बरी वृत्ती, थंय बरें काम करपाक जाय आनी तशेंच म्हाज्या राष्ट्रा खातीर बरें काम आसा. 26 जानेवारी, 15 जानेवारी, 2 ऑक्टोबर हे सारखे जे आमचे सिग्निफिकंट डेज आसात, जे खूब म्हत्वाचे दीस आसात, थंयसर वचोन हांवें म्हाजें योगदान दिवप, थंय हांवें उलोवप, थंय सांगप. स्वच्छ भारत अभियान, म्हाज्या जाग्यार, म्हाज्या घरा कडेन, म्हाज्या थळाव्यान हांवें साफ सफाई दवरप, राष्ट्रान हांवें देशभर हांवें साफ सफाई दवरप. हे पूण आपल्या देशा भितरूच. जागतीक नागरिकत्व कितें म्हणटा, तुजे हे मुद्दे आसा न्हू ते आतां प्रादेशीक व्हरया. स्वच्छ भारत अभियान जर तुवें भारतान केलो, तुका पळोवन एक हंगेरी वा जपान, व्हिएटनाम असल्या सारख्या देशांनूय थंयसर काम सुरू जातलें.
पळयलो ताचो परिणाम कितें जालो तो बरें कितें केलें न्हू दुसऱ्या देशांनी तेच करपाक चिंतले. आतां आमचो आंतरराष्ट्रीय योग दिवस करतात आमी हरशी थळाव्या कडेन, पूण ताची आतां पॉप्युलरिटी वा ताचो उपक्रम आसा तो देश तो समाज तो संवसारभर पातळळो आसा. होय देश करता तोय देश करता अशे कितलेशेच देश करतात आनी ताका लागून ते प्रदेश ताचे भौगोलीक विस्तार प्रादेशीक आनी जागतीक आसात. मुखेल विषय म्हटल्यार हातून मुखेल मुद्दे कितें आहात जे नागरिकत्व शिक्षण आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण सांबाळटा. मुखेल विषय लोकशाही, शासन आनी अधिकार आनी कर्तव्य जे नागरिकत्व शिक्षणात येता. डेमोक्रेसी, कॉन्स्टिट्यूशन. जो भारत देश आसा थंयसर आमी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण बरे तरेन वापरूंक शकतात, बरे तरेन ताचो लागू करूं शकतात. कारण तातूंत ताचे जे मुखेल विशय आसात मानवी अधिकार आसात. हांगासरल्या सगळ्या मानवांक अधिकार आसा, सगळ्यांक आपली कर्तव्य खबर आसा. आमकां शांतताय सुद्दां जाय, आमी झगडोंक सोदिनात, आमी दुसऱ्या देशा कडेन बरे परस्पर संबंध जोडपाक सोदता. हे मुखेल मुद्दे आहात. तरी आनी तातूंत शाश्वतपण भारतान आपलो पांय शाश्वत उदरगती ध्येयान दवरला. शाश्वत भविश्या कडेन आमी वचपाक आसात, आमी वयतात. सो तर तातूंत शाश्वतपण हे मुखेल मुद्दे येतले. आता शिकपाची पद्धत सुद्धा खूप वेगळी आहा. नागरिकत्व शिक्षणाची शिकपाची पद्धत कितें संरचित नागरिक धडे म्हणल्यार सिवीक एज्युकेशन. तुवें तुजे अधिकार कितले पर्यंत बजवप. म्हटल्यार आतां एक अधिकार आसा की हांव जायते म्हाका उलोवपाची म्हाका अधिकार आसा. म्हटल्यार म्हाका जायते उलोवप, कोणाचो अपमान करप हे अधिकार केन्ना आसूं शकता ना. म्हाका जायते रावोंक शकता. तेजा म्हणजे तेचो अर्थ हो की हांव त्या मनशाच्या जाग्यार वचोन तेज्या जाग्यार वर हांव घर बांदता अशें जावं शकता ना. त्या नागरीक धडे गरज आसा आनी ताचे शिकपाची पद्धत अशी की नागरीक संरचित म्हटल्यार आपूण स्वता घडयल्ले. तातूंत जागतिक नागरिकत्व शिक्षण कितें म्हणटा अंतर्विधा वा सहभागी शिकप. हांगासर इंटरडिसिप्लिनरी मल्टीडिसिप्लिनरी शिक्षण येतलेच. कारण जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे मुद्दे जर आमकां सोडोवपाक जाय जाल्यार जे विशय आसात तांकां आस्पाव करप, तांचो एकामेका कडेन जोड हाडप, तांचे अंतर्विधा पद्दतीन शिकप खूब म्हत्वाचें. आनी जागतिक नागरिकत्व शिक्षण सहभागी शिकपानूच जातले जेन्ना हांव तूं ते सगळे जेन्ना आमी वांगडा येतले तेन्नाच आमकां कळटले की आमी कशे बरे एक जागतीक नागरिकत्व जावंक शकता. कारण वांगडा येवन जेन्ना आमी उपक्रम राबयतले तेच खंय तरी शाश्वताक पावतले. 5वें प्रयोग साधन. नागरिकत्व शिक्षणाचे प्रयोग साधन कितें समाज सेवा, नागरिक संलग्नताय. समाज सेवा म्हटल्यार आपल्या समाजाची सेवा करप. नागरिक संलग्नताय गरज ना म्हाका दुसऱ्यांचे शिकप वा दुसऱ्यांक घेवन बसप तशें गरज ना. म्हणजे दुसऱ्या देशांचे हांव म्हाज्या देशाचे पळयता न्हू. केन्ना केन्ना नागरिकत्व शिक्षण अशें शिकयता. ताका लागून आमी समाज सेवा करप पूण ती आपल्या समाजा पुरती करप. नागरीक संलग्नताय म्हटल्यार जे आमी सिवीक एंगेजमेंट आसा ती आपल्याच मदीं करप. आपलो समाज आहा तो समाज आहा आपल्या गांवांत आपल्या देशांत पुरो. इतलेंच नागरिकत्व शिक्षण इतलेंच शिकयता अशें दिसता. तातूंत जागतीक नागरिकत्व शिक्षण हे कितें शिकयता आंतरराष्ट्रीय जागृताय. तूं फक्त तुज्या देशा खातीर जबाबदार नाय. थंय जर दुसरो देश आसा तातूंत जर मानवी अधिकारांचो उल्लंघन जाता जाल्यार तुवें तातूंत उलोवप. तुवें ट्विटरार तुजे कडेन जितकी कापास्ताद आहा ताक आसा ती वाडय न्हू तूं आनी ताचें रिफ्लेक्शन दाखय थंयसर. ताका लागून आंतरराष्ट्रीय जागृताय आनी जागतीक प्रकल्प अशें कितें तरी प्रोजेक्ट्स अशें कितें तरी प्रकल्प तुवें हाडप जे जगा खातीर मदत जातली. जशें भारतान एक इंटरनॅशनल सोलर अलायन्स सुरवात केल्या. आतां ते सोलर अलायन्स जे आसा ते जे आमी सोलर अलायन्स जे आसात ते फक्त स्वताच्या देशा खातीरूच हाडूंक ना न्हू. अशें बाकीच्या देशांनूय आहा जे देशां कडेन आर्थीक निधी ना, तांचे कडेन पयसो ना, थंयसरूय आमी तांकां पालाव दितले की तुमी थंयसर सोलर पॅनल्स लायात, सोलर प्रकल्प लायात, थंय सौर उर्जाचे प्रकल्प घेवन येयात. हे सुद्दां थंयसर आसतले. हाका म्हणटात जागतीक प्रकल्प. जगाचे चिंतप तरच खंय तरी एक बरो जागतीक नागरीक जातलो. हे पयलीं सगळें समजले. हे 5 आसात केंद्रस्थान, भौगोलीक विस्तार, मुखेल विशय, शिकपाची पद्धत आणि प्रयोग साधन. फुडें वयताना नागरिकत्व शिक्षण जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाक कशें आदर दिता. आतां पळोवया की हे वेगळे आसूनय कशे एकामेकाक मदत करूं शकतात, कशे एकामेकाचेर बेस्ड आसूं शकतात. पयलें नागरिकी ज्ञानाची बुनयाद. नागरिकत्व शिक्षण एक फोर्थ कायदेशीर आनी नैतीक चौकटी दिता. आतां नागरिकत्व शिक्षण कितें करता आमकां आमचे कायदे समजायता, आमची कर्तव्य समजायता, आमचे कायदे समजायता, आमचे अधिकार समजायता. जेन्ना आमकां ही सगळी चौकटी समजून येता न्हू तेन्ना आमकां कळटा बरें हांव तर म्हाज्या देशाचो जालो, आतां जगाचो जावपाक जाय, आतां म्हाज्या संवसाराचो जावपाक जाय. ही चौकटी हांगासून आमकां थंय ट्रान्झिशन करून घेवन वयता. तेन्ना आमकां खंय तरी कळटा की कितले आमी दोनूय एकामेकाक बरे पूरक आसात ते नागरिकत्व शिक्षण आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण. दुसरें सक्रिय नागरिकत्वाक उर्बा दिवप. सक्रिय म्हटल्यार हांव म्हणत आसा एक्टीव सिटीजनशीप.
थळावी संलग्नताय जागतिक कार्यकर्तृत्वात रूपांतरीत जाता। आता आम्ही एक उदाहरण शिकलेले ते तुमका याद असा, वर्सोवा दर्यादेग। हरशी वर्सोवा दर्यादेग खंय तेणे केल्ले, थंयसर त्याच दर्यावेळेक केल्ले, पूण ताची ओळख आयज खंय पावली, संयुक्त राष्ट्रांत पावली। ताका कितल्याशा देशांनी वालोर दिलो, इतले सगळे बरे आसा ते तांच्यांनी म्हणले की आमी आमच्या देशान अशेंच राबयतले, आमी हे शिकयतले की कसो एक मनीस वा एक समुदाय एक समाज येवन थंयसर इतले बरे प्रकल्प करू शकता। तर हे थळावी संलग्नताय म्हटल्यार जे थळावे जे आमी वांगडा येवन प्रकल्प करतले ताका जागतिक कार्यकर्तृत्वान रूपांतरीत जाता। हे कशें करपाचे ते पळोवपाचे। मागीर तिसरे, सामाजिक जापसालदारकी विकसित करप, म्हटल्यार समाजा प्रती आमची जी जबाबदारी आसा, जी कर्तव्य आसा ती विकसित करपाची आमचे कडेन आमी ताची घडोवन हाडप। तातूंत थळाव्या प्रश्नाविशीं शिकप, जागतिक समजूत तयार करप। थळावे प्रश्न आसात न्हू जे आमचे, जशे विधवा। आता आमच्या समाजान जर तुम्ही पळयशात जाल्यार विधवांक आमी खूब खालच्या नजरेन पळयतात। कमीच लोक आसा जो पळोवपी आहा, पूण त्या कमी लोकां खातीर न्हू बाकीच्यांची सुद्दां नांवां पिड्ड्यार जातात। हय न्हू, आमचे कडेन नियम आसा, निर्णय आसात, आमी अशे धोरणां आसात जातून आमी तांचो भेदभाव करपाक जायना, पूण भेदभाव जाता। हे आसात थळावे प्रश्न। आता तुम्ही समजशात की हाका जागतिक समजूत कशी काडू शकता हांव। आता तुम्ही बाकीचे देश आसा थंयसर पळयात, अमेरिका पळयात, जपान पळयात, मागीर उरलो खंयचो, मागीर एक ऑस्ट्रेलिया पळयात, आनी जे देश आसा चायना बी, थंयसर तेंच्यांनी पळयात की विडोज जे आसात, जे तांचे विधवा जे आसात तांकां ते कशें मदत करता, सरकार फुडें जावन कशें मदत करता। जर तांचें शिक्षण उरलेलें तांच्या लग्ना वेळेर जाल्यार तांकां आतां वचून ते शिक्षण दिवपाक तांकां मदत करता। हे सगळे जेन्ना आमी थळावे प्रश्न जेन्ना जागतिक समजूत तयार करतात तेन्ना आमी एक बरो जागतिक नागरिकत्व जातले। आनी ताचें शिक्षण खंयसून वयतलें, नागरिकत्वासूनच वयतलें। एक बरो नागरीक जालो काय मागीर हांव एक बरो जागतिक नागरीक जातलो। फुडें वताना सामावीक पद्दतींची गरज। आता हांव उलयत आसा की नागरिकत्व शिक्षण, जागतिक नागरिकत्व शिक्षण बरोबर हाडून शिकप, एक अंतर्विदा पद्दतीन शिकप। आनी एक जेन्ना आमी पद्दतीन शिकयतले तेन्ना आमकां समजता की ताच्या भितर खुबशीं तुळां आसात जी आमी करूं शकता, खूब वेगळेपण आसा। पूण ह्या सामावीक पद्दतींची गरज कितें, हे एकीकरण कित्याक जाप हांगासरूच आसा। एक संतुलित पद्दत विद्यार्थ्यांक थळावी आनी जागतीक दोनूय सक्षमता विकसीत करपाक खात्री दिता। जेन्ना आमी हे वांगडा धाडून शिकतले न्हू, आतां कितें जाता, आतां आमी शाळेचे जर विशय पळयशीत, शास्त्र आसा, इतिहास आसा, भूगोल आसा, मागीर आनी कसले कोंकणी आसा, आमचे भाशा आसा, इतलो सगळो सिलेबस जाला, इतलो सगळो अभ्यासक्रम तयार जाल्लो आसा न्हू की भुरग्यांचेर ताण येयला कितें शिकपा खातीर। तातूंत तांकां कितें जाता की आमी म्हणीत आहात की आंतरविदा करात, शिकात करात, पूण तें खूब कठीण जाता। ते खंय तरी हे दोनूय दाखोवंक शकता की कशें करूं शकता ते। म्हणून एक संतुलित पद्दत विद्यार्थ्यांक थळावी आनी जागतीक दोनूय सक्षमता विकसीत करपाची खात्री करता। जेन्ना हे दोनूय वांगडा येतले तेन्ना विद्यार्थी नागरिकूय बरो जातलो आनी एक जागतीक नागरिकूय बरो जातलो हाची एक खात्री करून मेळटली। आता जशें WHO आनी संयुक्त राष्ट्र संघटनेत भारताची भूमिका, भारत तुम्ही पळयतात आसतले फाटल्या कितल्याशाच वर्सांनी कितलोच ऍक्टिव्ह जाल्लो, एक सक्रिय जाल्लो आसा। दरेक ऑर्गनायझेशनात, दरेक संघटनात ताचे कितें ना कितें ध्येय आसात, ताचे कितें ना कितें विचार आसात, कारण ताच्याकडे आपली स्वताचे ज्ञान आसा। आता जर तुम्ही इतिहासाची पानां उगडली, तुम्ही पुरातन कलेन गेला, आमी सनातन धर्माकडे गेले जाल्यार आमकां कळटा की कितले आमी बऱ्या तरेन येयल्यात ते आमचे कारण ग्रीस जसो देश आसा न्हू तशें भारतांनी सुरवात खंयसून केल्ली, तत्वगिन्यानासून केल्ली, म्हटल्यार फिलॉसॉफीसून केल्ली। ज्याची निवूळ फिलॉसॉफी आहा ताका खबर आहा की ताणें फुडें कितें करपाक जाय ते। आचार्य प्रशांत सुद्दां म्हणटात की जेन्ना तूं मनशाक तत्वगिन्यान समजता ताका ताची वागणूक समजता, वागणूक समजल्या उपरांत ताका ताचो संसार समजता। हे तिनूय गजाली कशे वांगडा वयता कळ्ळे ताच्या खातीर एक सक्षमता विकसीत करपाक एक संतुलित पद्दतींची गरज आसा। म्हणून WHO आनी संयुक्त राष्ट्रांत भारताची खूब व्हड भूमिका आसा। आमी फक्त थंयसर एकाच लागून ना की आमची लोकसंख्या खूब आसा, ना, आमचे कडेन ती ताक आसा, आमचे कडेन तशे लोक आसा, एक सक्षम लोक आसा। तांकां दोनूय खबर आहा की नागरिकत्व शिक्षण आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण कशें फुडें व्हरप ते। हाचे एकदां लाभ पळोवन घेवया। राष्ट्रीय धोरणां आनी संवसारीक प्रश्न ह्या दोनूय गजाली विशीं जागृताय वाडयता। आता धोरणां दोनांची आसा, आमी एक इंटरनॅशनल पॉलिसीज आसा आनी नॅशनल पॉलिसीज आसात। आमचे जे राष्ट्रीय धोरणां आसा ते तर आमी सांबाळटले, ताच्या खातीर आमी मंत्री निवडून हाडल्यात। जर त्या मंत्र्यां कडल्यान कितें चूक जाता, जर ते पॉलिसी मेकर धोरणां करणारे ते धोरणां नेते जे आसात वा धोरणाचे जे कार्यकर्ते आसात तांच्या कडल्यान कितें चूक जाली जाल्यार आमी तांकां वचोन समजावंक शकता, तांचे कडेन उलोवंक शकता। पूण कितें जाता केन्ना केन्ना जागतीक पावड्याचेर जेन्ना कसलें धोरण येता तेन्ना आमचें उलोवप जायना। तेन्ना आमकां कितें करपाक जाय, जे हे मंत्री येतात न्हू, जे हे पॉलिसी मेकर जातात तांकां सारकें समजावन धाडपाक जाय की पळयात आमचो तुमी थंय प्रतिनिधित्व करपाक
आमच्याकडे बरें कितें आसा ते घडोवन हाडा थंयसर, ते लायात थंयसर, ते तुमी समजायात तांकां, हे विशीं जागृताय वाडयता. तर राष्ट्रीय धोरणां आनी संवसारीक प्रश्न ह्या दोनूय गजाली विशीं जागृताय वाडयता. दुसरें, विशयांतल्यान अंतर्विदा शिकप घटमूट करता. जेन्ना हे दोनूय शिकतले न्हू तेन्ना आमच्या विद्यार्थ्यांक समजतले. एक शिक्षक जावन म्हाका बरें दिसतलें की ते विद्यार्थ्यांक समजतले की असे विशय आसात की आमी वांगडा येवन शिकोवंक शकता. जेन्ना तांकां इतलेंच कळटलें न्हू तेन्ना ते इतिहासाक शास्त्राक इतिहासाक जोडटले, इतिहासाक भुगोलाक जोडटले, भूगोल शास्त्र आनी इतिहासाक जोडटले. अशें करून जेन्ना ते शिकतले तेन्ना तांचो तो ताण कमी जातलो. तेन्ना इतले सुंदर तांचे विचार ते मांडूंक पावतले न्हू तेन्ना आमकां बरें दिसतलें, एक शिक्षकांक बरें दिसतलें की जागतीक नागरिकत्व आनी नागरिकत्व शिक्षण बरोबर शिकोवप हे खरेंच बरेपणाचें आसलें. हे जालें दुसरें, म्हटल्यार विशयांतल्यान अंतर्विदा शिकप घटमूट करता. तिसरें, विद्यार्थ्यांक वास्तव जगांतल्यो समस्या सोडोवपाक गिन्यान लागू करपाक उर्बा दिता. आतां वास्तव जगान खुबशे समस्या आसात. आतां अमेरिकेची समस्या कितें आसा की थंयसर तांचे हेल्थ कॅर आसा, आरोग्याचे निधी आसा ते खूब महाग. ताच्या विपरीत भारताचे जर तुम्ही हेल्थ कॅर स्ट्रक्चर पळयलो जाल्यार तो खूब सवाय आसा. तातूंत आमी खुबशे कितें कमी उणाचे हे केलां, म्हणल्यार ताचो आमी निधी दवरला, ताचे खर्च उणे आसात. तर हे दोन कितले वेगवेगळे विषय पळय, आमचे कडेन कितें बरें आसा ते तेंचे कडेन ना, तांचो लोक सदांच बोवाळ करता. तर हे समस्या सोडोवपा खातीर आमी तांकां समाधान दिवंक शकता न्हू. आनी तशेंच आमचे कडेन कितें तरी कमी आसा म्हटल्यार एक पॉप्युलेशन एक्सप्लोजन चली उलोवया. आतां भारताची लोकसंख्या कितली वाड जाल्लेली आसा, खंय ना खंय तरी ही कमी करपाक जाय. कारण आमचे कडेन इतले संसाधन ना वा आमी आनी तसो एक लोकसंख्या वाडोवंक शकता. अमेरिकेक ते कळ्ळें, ते सुद्दां खंय ना खंय कमी करपाक सोदता. तांच्यांनी सुद्दां समजायला एक 2 चायल्ड पॉलिसी हाडली. आमी हाडल्या पूण ती बरी लागू जायना. ती आमी दुसऱ्या देशा कडेन पळोवपाची, कशी लागू करप, कशी ताका ताचे बरें आहा ते आमी फुडें हाडप, कशें हे आहा ते ताचें समजून घेवप, हे आमी सगळें समजून घेतात. मागीर येता ते विद्यार्थ्यांक वास्तव जगांतल्यो समस्या सोडोवपाक गिन्यान लागू करपाक उर्बा दिता. इतलें समजलें, शाबाश. फुडें वचया. विशय अभ्यास. आतां एक केस स्टडी करया न्हू. केस स्टडी केल्यार आमकां बरें समजतलें की दोनूय आमी गजाली वांगडा हाडून कशें शिकोवंक शकतात ते. शाळा समावीक पद्दत कशी चालीक लायता, हे समावीक पद्दत सध्या तरी शाळेन कशें चलयला हे आमी एक केस स्टडी करूया. हांवें अशे बरेचशे शाळा पळयले, पोदार पळयले, प्रायवेट पळयले, सरकारी पळयले, हांवें प्रायवेट एडेड सुद्दां पळयले. तातूंत हांवें पळयलां की कशें नागरिकत्व शिक्षण आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण हे दोनूय आमी बरोबर हाडून शिकतात वा तांकां ते भुरगे विद्यार्थ्यांक शिकयतात. हाची देख पळोवया. थळाव्या आनी जागतीक प्रश्नांचो सामाजीक अभ्यासक्रमांत आसपावपी माध्यमीक शाळा, अशी शाळा जे दोनूय पद्दती वांगडा हाडून एक समावीक शिक्षण कशें शिकयतात ताचेर आमी विचार करपाक ते आमी पळोवया. हे उपक्रम तांच्यांनी कितें कितें केलां आसतलें ते पळोवन घेवया. पूण ते कशें करतात ते समजून घेवया. आंतरराष्ट्रीय कबालती वांगडा राष्ट्रीय शासन शिकोवप म्हटल्यार जे इंटरनॅशनल कॉम्पिटन्सीज आहात, म्हटल्यार जर देश दुनियेन वागपाक जाय आमकां, जर ताच्या खातीर आमचे शासनान आमची लोकशाय आमी कशी समजून घेवप हे आमी शिकपाक जाय. ताच्या खातीर आमकां राष्ट्रीय शासन कितें आहा, तातूंत कितें वागणूक आसा ते समजपाक जाय. म्युनिसिपालिटी, गव्हर्मेंट, विधानसभा हे वांगडा येवन कशें काम करता आनी हे वांगडा ओके बरें हे अशें काम करता. आतां आमी जागतीक नदरेन वचया. थंयसर जर आमकां इंटरनॅशनल कोर्टान कितें उलोवपाक जाय जाल्यार थंय आमी कोणा कडेन उलोवप. जर आमकां युनायटेड नेशन संयुक्त राष्ट्रांनी आपलें कितें तरी मत मांडपाचें जाल्यार ते कशें मांडप, ताच्या खातीर आंतरराष्ट्रीय कबालती वांगडा राष्ट्रीय शासन शिकोवप. दुसरें, विद्यार्थ्यांक नागरी जापसालदारकेच्या नदरेन संवसारीक संघर्षाचे विश्लेषण करपाक उर्बा दिवप. आतां माझे कर्तव्य, माझे अधिकार तर म्हाका खबरूच आसा. एक जागतीक नदरेन जर माझे अधिकार म्हाका गाजोवपाक जाय जाल्यार म्हाका माझे अधिकार समजपाक जाय. ताचे खातीर एक टिकात्मक विचार आसप खूब गरजेचो. मागीर तिसरें, समुदाय आनी जागतीक समस्या सोडोवपा खातीर प्रकल्प आधारित शिक्षण पद्दत वापरप. समुदाय म्हटल्यार आमचे कम्युनिटीन जे समाज, आमच्या समाजान जे समस्या आसात, देखीक कोण तरी ज्येष्ठ नागरीक आसा ताची कोण तरी छळ करता, हे आमी जागतीक समस्या कडेन वाडोवपाचे. जे आमी म्हणटात ते लैंगीक समानताय म्हणटात बरं, जेंडर इक्वॉलिटी, तातूंत सुद्दां हेचो आस्पाव आसा. कोणाच्याच बद्दल एक खंयच्याच जेंडरा बद्दल, खंयच्याच मनशा बद्दल एक भेदभाव जावंक जायना. जर हाका मदत दितलो, जर ह्या ज्येष्ठ नागरिकांक मदत दितलो जाल्यार ह्यो मागीर फुडें वचून बाकीचे सुद्दां दुसऱ्या लोकांक मदत दितले. जर हांव हाचो अपमान करता जाल्यार तशें बाकीच्यांचो अपमान जातले. हे आमकां समजून घेवपाची गरज आसा. तर हो आशिल्लो विशय अभ्यास, म्हळ्यार जो आमी शाळेंत समावीक पद्दत कशें शिकतात आनी ते कशें चालीक लायतात हाच्या बद्दल समजलें. आतां फुडें वतना समावीक शिकपा खातीर प्रभावी शिकोवपाची रणनीती, हाची रणनीती कितें आसपाक जाय, हाची स्ट्रॅटेजीज कितें आसपाक जाय. कारण आमकां एक चौकटी तरी जाय. कारण आमचे शिक्षक जेन्ना शाळेन वयतले, जेन्ना तांच्या क्लासींनी वयतले, तेन्ना वर्गान वयतले, तेन्ना तांकां समजतले, तेन्ना तांकां विचार पडटले की ते कितें कितें रणनीती घेवन फुडें वचपाक जाय आसले. ताच्या खातीर 4 रणनीती आसात जे आमी शिकोवन घेवया. पयली म्हणल्यार प्रकल्प आधारीत शिकप, प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग.
थळाव्या धोरणांक जागतिक आव्हानाकडे कशें जोडप हाचें संशोधन करप। आमच्या दुनियेंत आमच्या संवसारांत संशोधन खूब महत्वाचें आहा। काल कितें जाल्लें, आयज कितें जाता आनी फाल्यां कितें जातलें हाच्या मदीं भेद जर करपाक, हाच्या मदीं जर एक वांगडा हाडून शिकपाक आमकां जर भेद करपाक जाय आनी त्या भेदा मदसून जर आमकां बरें कितें शिकपाक जाय जाल्यार ह्या तिनूय काळांचो एक वांगडा येवन संशोधन करपाक जाय। काल कितें जर वायट जाल्लें तें आयज हाडप ना, तें फाल्यां व्हरपूय ना, पूण काल जर कितें बरें जाल्लें जाल्यार तें फुडें व्हरून ताका पालव दिवपाचो आनी तशेंच फुडें घेवन वचपाचें। जशें आमचे तत्वगिन्यानी मुळां जी भारताची आसा, जे फिलॉसॉफीज आसात ते आमी खंय तरी विसरोंक जायना। आमची भगवत गीता आसा, आमचे वेदास आसात, उपनिषद आसा, ते सुद्दां खंय तरी फुडें घेवन वचपाक जाय। आमचे धर्मग्रंथ आहा तांकां सुद्दां आमी पालव दिवपाक जाय। हे सगळे गजालीं खातीर संशोधन जावपाक जाय। ताच्या खातीर प्रकल्प आधारीत शिकप, ते प्रोजेक्ट्स आसपाक जाय ते शिकपा खातीर। हे जालें पयलें प्रभावी शिकपाची रणनीती। दुसरें सेवा शिकप, म्हटल्यार सेवा शिकप, जागतीक प्रसंग चित्ताय आशिल्ल्या समुदाय उपक्रमान वांटो घेवप। अशे खुबशे ऑर्गनायझेशन आसा, अशे खुबशे संघटना आसा जी कामां करतात, तांचे कडेन वांगडी ना, कारण ते लोक फुडें येवन कामां करपाक सोदिना। आमी आमच्या कामांनी इतले गुंतलेले आसा, आमची प्रायवेट कामां, वैयक्तीक कामां आसा, तातूंत इतले गुंतलेले आसात की आमी फुडें येवन तांकां मदत करपाक शकनात अशें म्हणटात। पूण जर आमी दिसाक 1 वर सुद्दां काडलें, तांकां वांगडा वचून मदत केली, जर तांकां ते कचरो काडटा तांकां मदत केली, ते गरिबांक कपडे दितात तातूंत आपूण कितें तरी भर दिली, ते जेवण वाडटा थंयसर वचून, इतली खोस भोगतली मनाक न्हू। आमकां कळटली की हे सेवा शिकप कित्याक देवाच्या लागीं आहा ते इतले। सेवा शिकप म्हणल्यारच देवाक अशें म्हणटात, ताका लागून सेवा शिकप, जागतीक प्रासंगिकताय आशिल्ल्या समुदायान उपक्रमान वांटो घेवप, असल्या उपक्रमांनी वांटो घेवचो। हे जालें दुसरें। तिसरें अनुकरण आणि भूमिका करप, संयुक्त राष्ट्र संघटनेचे मॉडेल अनुकरण, नागरी वादविवाद आणि थळाव्या शासन कार्यावळी। आता आम्ही कितलेशेच फावटी उलयले, मॉक संसद, मॉक वेंचणूक, तशेंच संयुक्त राष्ट्राचे जेन्ना तांचे आपसंवाद जाता, मिटिंग्यो जाता, तेन्ना तांकां आमी तशी भूमिका करपाची। शाळेन आमी बसून विद्यार्थ्यांक सांगपाचें, तूं एक मुद्दो उखल, तो मुद्दो उखलतलो की म्हाज्या घरा कडेन कचरो आसा तो कोण उखलतलो, तसो तो उत्तर दितलो। तो सांगतलो की नमामी गंगा प्रोजेक्ट, हो जो नमामी गंगा प्रोजेक्ट आसा ताका दुसऱ्या देशान आमी कशी लागू करूं शकता। पॅरीस, थंयसरले न्हंयो सुद्दां दूषित आसात, अमेरिका, थंयसरले न्हंयो दूषित आसात। नमामी गंगा प्रोजेक्ट जो इतल्या व्हडल्या पावड्याचेर आमी वापरला, ताका दुसऱ्या देशान आमी कशें वापरूंक शकतात हाचो प्रश्न तो विचारतलो, तो ताका उत्तर दितलो। अशें संयुक्त राष्ट्र एक जावं शकता, एक भारताचो प्रतिनिधी हाची भूमिका करूं शकता, एक जो आसा तो तांचो जो प्रेसिडेंट आसा, जो अध्यक्ष आसा ताची भूमिका करूं शकता। हे सगळे ताची भूमिका करप आणि त्या उपक्रमांत सुद्दां वांटो घेवप। थंयसर वाद विवाद जावपाक जाय, थंयसर फक्त हय ना इतलें जावपाक जायना। म्हाका तुजें पटना, जर म्हाका तुजें पटना जाल्यार कित्याक पटना आनी तें कर, आनी जर म्हाका थंयसून बदल हाडपाक जाय जाल्यार हांवें कशें बदल हाडपाचें ह्या त्या वाद विवादांत येता। आनी आतां थळावे आनी शासन कार्यावळीन वांटेकार जावपाचें, जशें हांवें म्हटलें अनुकरण आनी भूमिका करप, अंतर्विधा अभ्यासक्रम, इतिहास, राजकीय शास्त्र आणि पर्यावरणीय अभ्यास विलीन करप। आता हांवें सांगलें की नागरिकत्व शिक्षण, जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाक बरोबर हाडपाक जाय जाल्यार एक अंतर्विधा पद्दत आसपाकूच जाय, एक ती चौकटी अंतर्विधाचीच आसपाक जाय। ताच्या खातीर इतिहास, राजकीय शास्त्र आणि पर्यावरणीय अभ्यास विलीन करप, म्हणल्यार तांकां वांगडा हाडून तांकां शिकप आणि तांचे युनिफिकेशन केल्या उपरांत तांच्या मदीं कितें कितें तुळा आहा ती करप, तांच्या मदीं कितें कितें वेगळें आहा, कितें कितें बरें आसा तांचे एक तुळा करप। ते केल्या उपरांत आमकां समजतलें की कितलेशेच अशें आसात। हांव एक देख दिता तुमकां। आतां भारत आसा, ताचो जागतीक मुद्दो कितें आसा, जागतीक मुद्दो आमच्यो न्हंयो आमकां साफ करपाक जाय। न्हंयो साफ करपाक जाय जाल्यार आमी इतिहासान पळोवया की कितें कितें प्रकल्प आसले, कसली कसली धोरणां आसली, तातूंत कितें उणें आसलेलें, तातूंत नवें कितें हाडपाक जाय, ते अमेंडमेंट्स जावपाक जाय। ती धोरणां अमेंडमेंट जाल्या उपरांत आमकां समजतलें की न्हंयो अशें साफ करपाक जाय। राजकीय शास्त्रांत पळोवपाक जाय की ताका वागणूक कशी दिवपाक जाय, खंयच्या मंत्र्याक वचून आमी मदत करतले, खंयच्या धोरणान आमी काम करूं शकता, ह्या राजकीय शास्त्रान येता, म्हटल्यार एक पॉलिटिकल सायन्सान येता। आनी पर्यावरणीय अभ्यास विलीन करप, पर्यावरणीय अभ्यास, पॉलिटिकल सायन्स आणि हिस्ट्री हांकां वांगडा हाडून आमी बरें धोरण बीन लागू करूं शकतात, बरो एक अभ्यासक्रम तयार करूं शकतात। हाचें आमी एक विश्लेशण करप, हाचेर एक विस्तारान अभ्यास करप। ही असले 4 पद्दती, 4 रणनीती जे प्रभावी शिकपाच्या रणनीतीन भागीदार आसात, एक भागीदारी दितात। पयलें म्हटल्यार प्रकल्प आधारित शिकप, थळाव्या धोरणांक जागतिक आव्हानाकडे कशें जोडप हाचें संशोधन करप। दुसरें म्हणल्यार सेवा शिकप, तिसरें म्हणल्यार अनुकरण आनी भूमिका करप, चौथें अंतर्विधा अभ्यास करप। हे 4 गजाली आमकां बरे तरेन शिकोवपाक मदत करतले। फुडें वयतना नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण हांचे संबंध शाश्वत उदरगतीच्या ध्येया कडेन जोडप। नागरिकत्व शिक्षण कितें म्हणटा,
की एक बरें शिक्षण आसपाक जाय, कारण रायट टू एज्युकेशन जो आसा न्हू तो सगळ्या नागरिकांक आसा. तूं जल्माक येयलो काय सरकाराचे ते एक उपक्रम आसपाक जाय की हांव ताका बरें शिक्षण दितलो. तो खंयच्याय समाजांतलो असो, तो खंयच्याय प्रांतांतलो असो, फरक पडना म्हाका. तो पूण आपल्या देशाचो नागरीक ते गुणवत्ता शिक्षण म्हटल्यार क्वॉलिटी एज्युकेशन दितलो. ते SDGक जोडटा. मागीर SDG 16 कितें म्हणटा, शांती, न्याय, घटमूट संस्था, स्ट्रॉंग इन्स्टिट्यूशन. शांती म्हटल्यार पीस, न्याय म्हटल्यार जस्टीस. आमी नागरीक जेन्ना आसता तेन्ना आमकां शांतताय नाका जाय. आमी झगडपाक सोदतात एकामेका कडेन, बेश्टेच ना. जे शिकलेले आसात, जे विचार करतात, जे टिका करतात, ते केन्नाच अशेंच झगडपाक वयचे ना. ते एकामेकाक समजूंक वयतले. जर तो एक दृष्टिकोन दिता न्हू जाल्यार त्याच्या दृष्टिकोनान कितें बरें, कितें ताचें चुकलें हें ताका समजून दिवंक जाय. तें आमी आत्मसात करपाक जाय. आनी घटमूट संस्था, एक स्ट्रॉंग इन्स्टिट्यूशन जेन्ना आसता न्हू तेन्ना एक बरो नागरीक घडोवन येता. जशें जस्टीस, मिडिया, टिचर्स, मागीर मेडिकल फ्रेटर्निटी, हे सगळे गजाली जेन्ना हे सगळे घटमूट संस्था तयार जाता न्हू, पुलीस प्रशासन, तेन्ना खंय तरी एक बरो नागरीक तयार जाता. आनी ते खंय जुळटा, SDG 16 कडेन. ते हातून योगदान दिता. आतां पळयलें, जर SDGन जर आमकां योगदान दिवपाक जाय जाल्यार जागतीक नागरिकत्व तातूनच योगदान दिवपाक जाय अशें कांय ना. हांव बरो नागरीक तरी राव न्ही पयलीं, मागीर हांव जागतीक नागरिकत्व जातलो, हाचें एक चौकटीन घडोवन येता. दुसरें, जागतिक नागरिक शिक्षण SDG 10. आतां आमी जाणात जागतिक नागरिकत्व शिक्षण कशें शाश्वत उदरगत ध्येयान आपलें योगदान दिता ते. तातूंत आमी पळया की कसले कसले SDG आहात जे अशें सरळ सरळ तातूंत योगदान दितात. ते पयलें म्हटल्यार SDG 10, SDG 10, उण्यांत उणी आशिल्ली असमानताय. आतां इनइक्वॉलिटी आमी कमी करपाक जाय. रेड्यूस इनइक्वॉलिटी म्हटल्यार हो SDG 10. आतां एक सांगा पळय, SDG उण्यांत उणी आशिल्ली असमानताय. आतां तातूंत कितें जाता की हांव आतां चिंतपाक जाय की पळयात, तो दुसऱ्या देशांतलो, हांव दुसऱ्या देशांतलो, पूण तो उणाक न्हू, तो म्हाज्या सारकोच. ताचे विचार झाले भलेही वेगळे आसले, पूण ताचे वागणूक म्हाज्या सारकीच आसा. तो मनीसूच आहा, हांवूय मनीसूच आहा. ताकाय तितकोच अधिकार आसा जितके म्हाका अधिकार आसात हें समजपाक जाय. म्हणून ती असमानताय कमी जावपाक जाय. आनी जर असमानताय आसा, जशें उपासमारीन कितें आहा, ताका एक वेळेचें जेवणूय मेळना. दुसरो कोण आहा ताका खुबशें जेवण मेळटा. हांवें पळोवपाक जाय की हांवें जेवणाची नाशाडी करप न्हू, तें जेवण काडून हांवें दुसऱ्याक दिवप, वा जितके खर्च म्हाजे कडल्यान जाता गरज नासलेल्या वस्तूंचे ते दुसऱ्यांक दिवपाक हांवें मदत करप, इतलेंच. हे जाले जागतिक नागरिकत्वाचे. मागीर जागतिक नागरिकत्व SDG 13 कडेनूय जुळटा, म्हटल्यार शाश्वत उदरगत ध्येय 13 कडेनूय जुळटा. जे हवामान कृती आमी आतां इतले उलयले आहा, आनी इतले आमी उलयले की हवामान कृती, एनवायरमेंटल एक्ट्स आसात, जे आमचे क्लायमेट एक्ट्स आसात, तातूंत आमी कितले वावरपाक जाय. जस्ट स्टॉप ऑयल आसात, तांचे उपक्रम आसात, अरण्य एनवायरमेंटल रिसर्च ऑर्गनायझेशन अशें आसात. तातूंत कितले आमी योगदान दिवंक शकता हे जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आमी आत्मसात करतले तेन्नाच आमकां समजतले. ह्या SDGंचे तो विस्तार येता जागतीक. आतां तिसरें, हे सगळे मेळून शाश्वत समाजा खातीर सामाजीक जबाबदार नागरीक तयार करता. हे दोनूय जेन्ना पद्दती, हे दोनूय शिक्षणाचे घडामोडी जेन्ना वांगडा येवन काम करतात तेन्ना एक शाश्वत समाजा खातीर वावुरपी सामाजीक जबाबदारी आशिल्लो नागरीक तयार जाता. आतां सामाजीक नागरीक जेन्ना आमी सस्टेनेबल लायफस्टायला कडेन कंप्लिटली वयतले, पुरायपणान वयतले, तेन्ना आमकां कळटलें की एक जबाबदार नागरीक थंयसर कितलो योगदान दितलो तो. थंयसर इतले बरेपण आसतलें न्हू की आमी एकामेकाक सम्मान दितले, एकामेकाची वाड करतले, एकामेकाक उदरगत करतले, इतले सगळे सांबाळून घेतले. हे आसले नागरिकत्व शिक्षण आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण हांचे संबंध शाश्वत उदरगतीच्या ध्येया कडेन जोडप. इतले समजलें. फुडें वयताना महत्वाचे मुद्दे. आतां मेरेन आमी जितले कितें शिकले तातूंत कितें कितें महत्वाचे मुद्दे आसले ते पळोवन घेवया. नागरिकत्व शिक्षण आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षण परस्पर संबंधित आसा, पूण वेगवेगळ्या प्रमाणात वांटो घेवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता. नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण परस्पर संबंधित आसा, म्हटल्यार ते वांगडाच मेळून काम करतात. तुम्ही समजशात की ना ताच्या मध्ये तुळा आसा, तुळा सुद्धा कशी आहा ते हांगासून थंय वचपा खातीर इतलेच मेळून तुळा आसा त्यांची, नाजाल्यार दोगांचो लक्ष तर एकूच, नागरिकूच बरो तयार करपाक जाय. फक्त नागरिकत्व शिक्षण आपल्या शिमे भितर नागरीक तयार करता आणि जागतिक नागरिकत्व भायल्या पुराय संवसारा खातीर एक बरो नागरीक तयार करता. इतले समजून घेवपाचे. हे जाले तातून संबंधित आसा, पूण वेगवेगळ्या प्रमाणात वांटो घेवपाचें लक्ष केंद्रीत करता. नागरिक शिक्षण कितें शिकयता की तुझे जे रायट्स आसात, तुझे जे अधिकार आसात, कर्तव्य आसात ते तू शिमे भितरच गाजय. तांकां तू भायर करूं शकना. जशें रिजर्वेशन पॉलिसी म्हटलें हांवें, रिजर्वेशन धोरण म्हटलें हांवें, ते तू भायर गाजोवंक शकना. ताचे वांटो पळय, ताचो लक्ष खूब वेगळ्या केंद्रस्थानाचेर आसा. जागतीक नागरीकतेचें केंद्रस्थान खूब वेगळें आसा. तो म्हणटा की हांवें हांगासर बरो वागप, मागीर दुसऱ्या देशांतले खंय तरी बरेपणाक पावतले. हे नागरिकूय म्हणटा, तो खंय ना खंय तरी हे दोगूय वांगडा येवन काम करता, पूण तांचो लक्ष केंद्रीत करपाचें स्थान खूब वेगळें आसा. दुसरें,
नागरिकत्व राष्ट्रीय जापसालदारकी उबारता जाल्यार जागतीक नागरिकत्व शिक्षण संवसारीक जागृतायेक विस्तार दिता. आता जागृताय दोनूय हाडटा, दोगांचे दृष्टिकोन खूब वेगळे. नागरिकत्व राष्ट्रीय जापसालदारकी उबारता म्हटल्यार म्हाज्या राष्ट्रा खातीर हांवें वावरप, म्हाका फरक पडना की बाकीच्यांचे कितें अशें तरी म्हणिना नागरिकत्व शिक्षण. पण जर हांव एक ब्रॉडर पर्स्पेक्टिव्ह जर घेत, एक ब्रॉडर दृष्टिकोन घेत जाल्यार म्हाका समजतलें की नागरिकत्व शिक्षण आपल्या देशा खातीरूच सक्रिय राव म्हणून सांगता. म्हाजे जे लोकशाय आसा, धर्म आसा तेच हांवें सांबाळप, बाकीच्यांचे तितले घेवन बसप ना, इतली जापसालदारकी उबारप. जाल्यार जागतीक नागरिकत्व शिक्षण कितें म्हणटा, संवसारीक जागृताय म्हटल्यार हांवें अशे तरेन वागप की त्या संवसारान हांवें कितें तरी योगदान दिवप, कितें बरें योगदान दिवप, तातूंत विस्तार करपाक जाय, ताचो आमकां एक समजुताय हाडपाक जाय. म्हणून हे दोगांयचे तांक खूब वेगळी आसा, तांचे जे प्रभाव आसा, तांचो परिणाम आसा तो खूब वेगळो आसा. नागरिकत्व राष्ट्रीय जापसालदारकी उबारता जाल्यार जागतीक नागरिकत्व शिक्षण संवसारीक जागृतायेक विस्तार दिता. एक वर्ल्ड वायड आमकां अवेरनेस येतली, एक ग्लोबल अवेरनेस येतली. जेन्ना ती ग्लोबल अवेरनेस येतली, एक संवसारीक जागृताय येतली, तेन्ना आमकां कळटलें की आमी सगळे वेगळे वेगळे न्हू, पूण आमी वेगळे वेगळे वागले तरी आमी वांगडा येवन काम करूं शकतात. तिसरें, विस्तारीत पद्दत प्रभावी जबाबदार नागरिकांची उदरगत करता. आता आमी म्हटलें की समावीत पद्दत करपाक जाय. एक मिक्स मेथड अप्रोच कित्याक गरजेचो, कारण तो एक जबाबदार नागरिकांची उदरगत करतलो. जेन्ना हे दोनूय वांगडाच हाडून आमी शिकतले, एक बरो नागरीक जातलो, एक जागतीक नागरिकूय बरो जातलो, तेन्ना तो समाजांतलो एक सगळ्यात बेस्ट बरो नागरीक म्हणून घडोवन येतलो आनी तो सगळ्याकूच बरे तरेन योगदान दितलो. ते जितके गरज आसा तितलेच तो करतलो, तो भोग घेवचो ना, तो वायट नजरेन वायट वृत्तीन येवचो ना. इतलेच हांगासर म्हत्वाचे मुद्दे आसात. आता वळया जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे 3 परिमाण. आता थोडे भितर आमी जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे सुद्धा समजून घेऊया. आप समजिकाय म्हणजे कॉग्निटिव्ह, जागतिक प्रश्न, हक्क, जापसालदारक्यो हांचे विशीं गिन्यान. आता कॉग्निटिव्ह, सोशियो इमोशनल आणि बिहेवियरल ह्या 3 डायमेन्शनान आमी पळोवपाचे. जशे आप समजिकाय सामाजीक भावनात्मक म्हटल्यार सोशियो इमोशनल आनी वर्तनाचे म्हटल्यार बिहेवियरल. आप समजिकायेन कितें म्हणटा, जागतिक प्रश्न, हक्क, जापसालदारक्यो हांचे विशीं गिन्यान म्हटल्यार जे आमचे अधिकार आसा, आमची कर्तव्य आसा, हाच्या खातीर आमची जापसालदारकी आसा, हाचे गिन्यान वाडोवपाक आमी यत्न करपाक जाय. मागीर येता ते सामाजीक भावनात्मक म्हटल्यार सोशियो इमोशनल, सहानुभूती, सांस्कृतिक समजूत आनी विविधतायेची कदर. आमी वेगळे आसा पूण तुज्या खातीर म्हाका सहानुभूती आहा, म्हाज्या खातीरूय तुका सहानुभूती आसपाक जाय. हे दोनूय तरेन वागतले तेन्ना खंय तरी आमी फुडें वचपाक जाय. सांस्कृतिक समजूत, त्याची संस्कृती वेगळी, माझी संस्कृती वेगळी. हांव ज्या संस्कृतीन येता थंयसर हांव बायलांक खूब आदर पळयता, त्या जो संस्कृतीन येता थंय बायलांक खूब कमी नजरेन पळयता. तर हय म्हणप ना, ताका आमी समजप की तूं अशें समाजान चल न्हू जर लोकांक एक समान अधिकार आसा, थंयसर कोण कोणाचो भेद करिना, कोण कोणाक फाटी उडयना, सगळ्यांक वांगडाच घेवन वयता, सगळ्यांक समान संद मेळटा. हे अशे सगळे संस्कृतीक समजूत आसपाक जाय. त्याच्या खातीर सहानुभूती आसपाक जाय. मागीर विविधतायेची कदर, आमी वेगळे आसात. हांवें पयलीं पाठासूनच म्हटलां, भेद आसप हे वायट न्हू, पण भेदभाव दवरप एकामेकां मदीं ते वायट आसा. विविधता ही आसतलीच. आमच्या भारताचे सुंदर सादरीकरण ते जेन्ना विविधताय पळयतात तेन्ना काश्मीरचो मनीस वेगळो, गुजरातांतलो मनीस वेगळो, गोंयचो मनीस वेगळो, ते महाराष्ट्रांतलो मनीस वेगळो. आमचे रावपाचे जेवपाचे खाण सुद्धा वेगळे आसा. आमी उलोवपाची सुद्धा पद्दत खूब वेगळी आसा. एक शब्द गोंयान हय म्हणूंक शकता, तसो तो शब्द उत्तर प्रदेशान ताचे अपमानजनक आसूं शकता. अशें आसल्यार आमी एकामेका कडल्यान शिकोवंक शकता. ह्या 3 गजालीचेर लक्ष दवरपाक जाय. तिसरे, वर्तनाचे म्हटल्यार बिहेवियरल, वास्तव जगातल्या संलग्नतायेक पावपी कृती प्रदान शिकप. रियल वर्ल्डान जे आमी वास्तव जगान एंगेजमेंट करपा खातीर असले जी कृती आसतले, असले उपक्रम आसतले, तातूंत आमी कृती प्रदान शिकप म्हटल्यार तातूंत एक्शन ओरिएंटेड शिकपाक जाय. आमी जेन्ना कितें शिकतले ते फक्त अभ्यासा पुरती, एग्जामी पुरती, ताच्या परीक्षा पुरतीच नासपाक जायना. ते खंय ना खंय तरी फुडें वचोन ताचो एक व्हडलो कितें तरी एक आमी पर्स्पेक्टीव, एक दृश्टिकोन तयार करपाक जाय. ते कृती प्रदान शिकपाक आमी घालपाक जाय. ताका लागून वर्तनाचे वास्तव जगांतल्यान संलग्नतायेक पावपी कृती प्रदान शिकप हे सगळे आमी भुरग्यांक शिकपाक जाय. आनी हे 3 परिमाणान थंयसर आढाव दवरता. आप समजिकाय, सामाजीक भावनात्मक आनी वर्तनाचे. देखीक हवामान कृती शिक्षणान एक देख पळोवन घेवया. हवामान कृती शिक्षणात आणि पर्यावरणीय प्रश्नांचेर वागप हे वर्तनाचे. आता वागणूक म्हटल्यार कितें, पर्यावरणीच्या प्रश्नाचेर वागप म्हणल्यार हांव कितें तरी बिहेवियरल करता, कितें तरी वर्तनाचें करता हे समजप. आता पर्यावरणात कितें तरी नाशाडी जाता, कितें तरी कोणी तरी कसले तरी झाडां लायल्या, ती कोण तरी झाडां मोडून उडयता, हे समजून घेताना आमकां एक आप समजिकाय येता, एक कॉग्निटिव्ह डेव्हलपमेंट जाता, आमचो बौद्धकालीन कक्ष तयार जाता आमचो.
घेवप, काळजी घेवप, त्याची एक सहानुभूती आसपाक जाय. ताका म्हणटात आमी सामाजीक भावनात्मक, म्हणल्यार सोशियो इमोशनल डेव्हलपमेंट आमचो जालो. हे तिनूय गजाली समजपाक जाय. आप समजिकाय, सामाजीक भावनात्मक आनी वर्तनाचे. तिसरे, जागतिक नागरिकत्व शिक्षण चालीक लावपा आड आव्हानां. आतां आमी पळयलें जागतिक नागरिकत्व शिक्षण कितें, नागरिकत्व शिक्षण कितें, पूण हे आमी चालीक लावप, तांकां चालना दिवप, तांकां उर्बा दिवप हे तितकें सोंपें न्हय. कारण आमचे पयलींच्यानूच एक विचार आसात, ते विचारा फुडें वचून जगाचें चिंतप म्हटल्यार खूब व्हडले गजाली जातले. कांय समाज आनी शिक्षणीक वेवस्था संवसारीक अस्मितायेचेर राष्ट्रीय अस्मितायेक प्राधान्य दितात. ते म्हणटात की म्हाज्या राष्ट्राची अस्मिताय ही व्हडली, हांव तेच सांबाळटलो. जागतीक अस्मितायेचे म्हाका कितें फरक पडटा, म्हाका कितें ताचे वळखीचे ना, तशें जावपाक जायना. हो संवसार टिकलो जाल्यार हो देश टिकतलो, आनी देश टिकलो जाल्यार संवसार टिकतले. एक इक्विलिब्रियम आसा. ह्या निसर्गान आमकां एक बरो एक बॅलन्स करून दिल्लो आहा. तो बॅलन्स, तो इक्विलिब्रियम सांबाळून दवरपाक जाय. म्हणून राष्ट्रीय अस्मिताय व्हडली आनी संवसारीक अस्मिताय कांयच फरक पडना अशें जावंक जायना. भलेही आमी मानया की राष्ट्रीय अस्मिताय वाडयले जाल्यार संवसारीक अस्मिताय वाडयतात ना, अशें एक तर्फे चिंतून कांय जावचें ना. जेन्ना आमी राष्ट्रीय अस्मिताय वाडयतले, ताका प्राधान्य दितले, तेन्ना संवसारीक अस्मिताय वाडोवन वयतले. दुसरे, जागतीक नागरिकत्व शिक्षण राष्ट्रीय संस्कृतीक अस्मिताय दुबळी जाता असो भंय. आतां जेन्ना जेन्ना आमी लोकां फुड्यान उलयतात न्हू, जेन्ना आमी विद्यार्थ्यांक सांगतले की पळया तुमी एक जागतीक नागरिकत्व जायात, बरो जागतीक प्रश्न जे आसा, एक संवसारीक पावड्या वयले प्रश्न जे आसात ते सोडोवपाचो तुमी यत्न करा. पूण हाचेर कांय ना कांय उपायूय आसात. ताचे बद्दल उपायूय आसा. ते म्हणल्यार बदल करचे परस राष्ट्रीय मूल्यांचो विस्तार म्हणून जागतीक नागरिकत्व शिक्षण फ्रेम करप. आतां जागतीक नागरिकत्व शिक्षण जेन्ना आमी अभ्यासक्रम तयार करतात, ताका नागरिकत्व शिक्षणाची मूल्यां सुद्दां भितर घालपाक जाय. देख सांगता, थळाव्या पर्यावरणीय प्रस्नांक जागतीक हवामान बदला कडेन जोडचे पयलीं थळाव्या पर्यावरणीय प्रस्नां बद्दल पयलीं शिकप. म्हटल्यार कितें, पर्यावरणीय जे प्रश्न आसात न्हू, ते थळाव्या पयलीं रुपान पळोवप की ते हांगासर कितें ताचो आमी कितें कितें केलां जेच्या खातीर जागतीक आव्हानां तयार जाल्लेलीं आहा. देखीक आमचे आतां आमचो रान आसा, आमचो सह्याद्री आसा. आमचो जो सह्याद्री आसा तो भारताचो एक मुकुट कसो, एक ताचे एक बाजूबंद कशें. तेन्ना आमी समजतात की थळाव्या पर्यावरणीय जेन्ना आमी ती झाडां कातरतात, जेन्ना आमची दोंगराची वाट लायतात, तेन्ना ते आमकां कळटा की जागतीक हवामानात कितले बदल जाल्लेले आहा. एमेझॉन फॉरेस्टाचें, एमेझॉन जंगलाचें आतां एक उदाहरण घेवया. एमेझॉन जंगलाचें उदाहरण म्हटल्यार थंयसर खूब प्रमाणात झाडां कातरपाचें चालू आसा. आमचे ते जे पोल्युशन आमी करतात तांचो थंयसरय इफेक्ट जाता. तांचो प्राणवायू वाडोवपाचें काम हरशीं एमेझॉन जंगलाचें. पूण थंय कितें जाता, ते झाडां कमी जाता म्हणून ते प्राणवायूचेरूय असर जाल्लो आहा, ताचो परिणाम जाल्लो आसा. ते सगळे कमी करपा खातीर अशी धोरणां येवपाक जाय जी आमी वांगडाच चिंततले. सो ही धोरणां, जी राष्ट्रीय धोरणां आसा, तांकांच खंय ना खंय तरी जागतीक धोरणाचेर वचून जोडणी करपाक जाय. मागीर येता आव्हान 2, संसाधनाचो उणाव आनी शिक्षण प्रशिक्षण. आतां हांव मानता की आमची लोकसंख्या खूब व्हडली. अशेंच जर आमी संवसाराची पळयली जाल्यार 8 अरब लोकसंख्या आसा. इतल्या लोकांक सगळेच पूरक संसाधन दिवप हे खूब कठीण. जागतीक नागरिकत्व शिक्षण पद्दतींचेर शिक्षण तज्ञां खातीर ऑनलायन प्रशिक्षण. जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाक वेगळो विशय करचे परस सद्याच्या विशयान एकठांय करप. आतां ताका जागतीक नागरिकत्व शिक्षण जेन्ना आमी म्हणटात न्हू, अशे शिक्षकांक विचार येतले की तशें जाल्यार आनी एक विशय येतलो. ना, तशें करप ना. विशय तातूंतच घालप ताका. जागतीक नागरिकत्व शिक्षणानूच ताचो विशय आस्पाव करप. बाकीचे जे विशय तातूंतच ताचो आस्पाव करप, तातूंतच ताका एक समावीक करप. तर कशें, जशें आमी आतां जर शिकयतात, एक भूगोल शिकयतात. भूगोलान आमी कितें शिकतात की हवामान कृती. इतिहासान आमी शिकतात चळवळीचे. आमी आतां चिपको मुवमेंटा बद्दल उलयले, चिपको चळवळ बद्दल उलयले. तातूंत कितें कितें लोकांनी करून तांकां तांची मानसिकता कितें आसली तेन्ना ते समजून घेवप. जेन्ना आमी हे समजपा खातीर आमकां खंय पयस वचपाची गरज ना. जो इतिहासाचो जो विशय आसा तातूंतच जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचो आस्पाव करप. देखीक आभासी विनिमया खातीर उण्या खर्चाच्या डिजिटल साधनांचो वापर करचो. तिसरें आव्हान, राजकीय आनी सांस्कृतीक संवेदनशीलताय. म्हटल्यार म्हाज्या राष्ट्रा खातीरूय हांवें बरेपण चिंतप आनी संवेदनशीलताय हे गजाली हे खंय ना खंय तरी आडखळटा. जशे ताचे मुद्दे कितें आहात, मानवी हक्क, स्थलांतर, समवांटो ह्या सारक्या संवेदनशील विशयांचेर जागतीक नागरिकत्व शिक्षण लक्ष दिता. जागतीक नागरिकत्व शिक्षण कितें म्हणटा, मायग्रेशन, स्थलांतर, मानवी हक्क, ह्युमन रायट्स आनी समवांटो. म्हटल्यार सगळ्यांक एकूच वांटो मेळपाक जाय, इक्वॉलिटी मेळपाक जाय. ताका लागून उपाय सुद्दां आसा. सार्वत्रिक मूल्य सांबाळटना थळाव्या स्वरुपान जागतिक नागरिकत्व शिक्षण अनुकूल करत. देखीक परराष्ट्रीय विचार लादचे बदला थळाव्या सांस्कृतिक संदर्भा भितर चर्चांक प्रोत्साहन दिवप.
हे सगळे ताची देख आसा. परराष्ट्रीय विचार लादचे बदला म्हटल्यार दुसऱ्या देशाचे विचार लादचे बदला हांगा हाडून मुद्दम तांच्या तुमच्या पेक्षा थळाव्या संस्कृती जे आसा न्हू, आमची थळावी संस्कृती आसा जेन्ना आमच्या समाजा भितर आमी घालून शिकतले, कॉन्टेक्स्ट घेवन शिकतले, तेन्ना आमकां कळटलें की आमी सुद्दां तातूंत कितें तरी योगदान, आमचें सुद्दां कितें तरी भितर आव्हान आसतलें. तर हे कांय संदर्भावर जातूंतसून आमी ही माहिती घेतलेली आहा जी तुमी सुद्दां तातूंत वाचून आनी विस्तारान शिकोवंक शकतात. थळावे नजरेन आणि जागतिक विचार करचे म्हणजे कितें, तुम्ही थळावे चिंतचे, हांगा रावन चिंतचे आणि जागतिक विचार करचे. म्हणजे जेन्ना तुम्ही थळावे नजरेन जागतिक विचार करचे म्हणजे जेन्ना तुम्ही थळावे नजरेन वागतले, जेन्ना तुम्ही आपल्या समाजा खातीर वागता हे चिंतून वागतले, तेन्ना एक जागतिक विचार करचे म्हणल्यार तेन्ना जेन्ना संवसाराचो विचार करचो. तर हे आसले नागरिकत्व शिक्षण आणि जागतिक नागरिकत्व शिक्षण हांचे मदली तुळा. हातून आमी शिकले की तांचे कितें जोडणी आसा, तांचे मदीं कितें फरक आसा, एक सामावीक पद्धतींचो वांगडा हाडून आमी तांकां कशें शिक्षण करूं शकतात. जागतिक नागरिकत्व शिक्षणा फुड्यान आव्हानां कितें आहा, त्या आव्हानां सोडोवपा खातीर कितें समाधान आसा, आमी ताच्या बद्दलूय शिकले. तर हो आसलो एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या उपक्रमा अंतर्गत IITE म्हणजे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन हांणी राबयलो एक उपक्रम, जातून आमी वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान कंटेंट डेव्हलपमेंट केला आमच्या कोंकणी भाशेन. येवकार.